आराधना पिता आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, तो सदा तेरी आराधना। आराधना पिता आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। आराधना यीशु आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, तो सदा तेरी आराधना। आराधना यीशु आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, हो सदा तेरी आराधना। आराधना आत्मा आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। आराधना आत्मा आराधना हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, हो सदा तेरी आराधना। वंदना पिता वंदना हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना पिता वंदना हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, हो सदा तेरी वंदना। वंदना यीशु वंदना हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना यीशु वंदना हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, हो सदा तेरी वंदना। वंदना आत्मा वंदना हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना
अर्चना पिता अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना अर्चना पिता अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना अर्चना यीशु अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना अर्चना यीशु अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना अर्चना आत्मा अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना अर्चना आत्मा अर्चना हम करें तेरी अर्चना हर पल तेरी अर्चना ओ सदा तेरी अर्चना Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. आज देवाच्या उतरावर मी अंगासर आम्ही आसां जेजूच्या पांयां तळा ताज्या उतरावर मी आज हांगासर आमी आसां देवाक वळखून जेजूक वळखून पवित्र आत्म्याक वळखून आज देवाच्या उतरां वरवीं आमी जोडलां तें जिवीत धैर्य भोळ भलायकी शांती समाधान देवाच्या उतार कितलें जिवें आनी क्रियात्मक आनी खरें म्हणलें आज आमकां हर एकल्याक कळीत जालां. देवाच्या उतरांत सत कितलें आसा नीत कितली आसा म्हणलें आमकां देवान दाखोवन दिलां. आज संवसारांत मेळनातली ती खरी सताची जाणवाय देवाच्या उतरां वरवीं आमी जोडल्या. देवाच्या उतरां वरवीं एकामेकाक आमी वळखता मात्र न्ही गौरवान मान दिवन आमी पळयता. देवाच्या उतरां आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं एका मौनाची एका काळजाची एका अभिप्रायाची आमी जाल्या. मात्र आज देवाच्या उतरां वरवींच आमकां वाट उक्ती जाल्या.
स्वतःची नित्यची जीविताची जैताची देवाचे उतार आमकां कितले नितळ करता, शुद्ध करता, पवित्र करता, भाग्यवंत करता हें आमकां हर एकल्याक कळीत जालां. देवाच्या उतरां वरवीं आमकां खरी बोधबाळ मनीत देवान दिल्या. देवाच्या उतराद्वारे आज आमच्या थंय आसलो तो मोग मायपास ताणें वाडयला आनी सडयला. देवाच्या उतरां मारी पास ताणें आमकां ताच्या महिमेंत भागीदार केला. देवाच्या उतरां वरवीं आमची सुटका सोडवून ताणें आमकां जोड दिल्या. देवाच्या उतरां मारी पास सर्गाक वेची वाट ताणें तयार केल्या. सर्गीन ताणें येवच्या त्या सक्तेक आमी कशें जोडी जाय म्हणून देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां ताणें कळीत केलां. देवाच्या उतरां वरवीं आज आमकां कुडीची मोतीची काळजाची आत्म्याची बरी भलायकी लाभल्या. कुडीक मात्रणे, आत्म्याक मात्रणे, जिवाक मात्रणे, आमची चिंतना उतरां भोगणां आमच्यो करण्यो आमचें सगळें सर्वस्व ताणें आमकां ताच्या उतरां मारिपात शुद्ध केलां. तेंच देवाचें उतर आनी चड आनी चड आमी आयकत आसतना आमकां सर्ग उक्तो जाता. जिविताची झर आमच्या थंय वाळोवन येता. आणखी जायतीं सतां मिस्तर आमकां कळीत जातात. जेच्या एकवटांत येवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देवाची महिमा पळोवंक आमकां साध्य जाता. तेंच उतर परत आमच्या उगडासाक आमी हाडया. तें उतार आमी वाचूंक धरिल्ल्या घडये येतावन, आयकूंक धरिल्ल्या घडये येतावन, ते पाती येवंक स्विकार करूंक सत मानूंक आमी धरिल्ल्या घडये येतावन तुज्या म्हज्या आमच्या हरेकल्याच्या जिवितांत कसलें परिवर्तन जालां हें कंतार आयकून आमच्या उगडासाक आमी हाडया. आनी मुखार आनी चड आनी चड त्या देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमी खुशी व्हरया आनी घावया. ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ, ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ. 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 ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯ ಜೀವವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ, ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ. ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯ ಜೀವವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ, ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ. ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ, ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ. ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ, ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ. ಜ್ಞಾನವಾಕ್ಯ ಮಾನವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ, ಶಾಂತಿವಾಕ್ಯ ನೀತಿವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ.
ज्ञानवाक्य मानवाक्य दिव्यवाक्य वे साक्षीवाक्य नीतिवाक्य दिव्यवाक्य वे ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಧೈರ್ಯವಾಕ್ಯ ಶೌರ್ಯವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ ಶುದ್ಧವಾಕ್ಯ ಬುದ್ಧಿವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ ಧೈರ್ಯವಾಕ್ಯ ಶೌರ್ಯವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ ಶುದ್ಧವಾಕ್ಯ ಬುದ್ಧಿವಾಕ್ಯ ಯೇಸುವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಜ್ಯೋತಿವಾಕ್ಯ ಪ್ರೀತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಶಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಮುಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಜ್ಯೋತಿವಾಕ್ಯ ಪ್ರೀತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಶಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಮುಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಸ್ವರ್ಗವಾಕ್ಯ ಮಾರ್ಗವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಸೌಖ್ಯವಾಕ್ಯ ಭಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಸ್ವರ್ಗವಾಕ್ಯ ಮಾರ್ಗವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಸೌಖ್ಯವಾಕ್ಯ ಭಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ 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 ते सुवार्ता प्रगट करूंक जेजून आपल्या शिसांक वेंचून काडलें आनी कोणाक वेंचून काडलें आमी आयकले मासली पाकतल्या त्या मोगरांक हे हा म्हजो पाटलाव करा म्हणून ह्या फुडें हांव तुमकां मनशांक पागोवंक लायतलो म्हणून मासली पागोवंक आमकां जाळां जाय मनशांक पागोवंक आमकां देवाचे उतार जाय देखून मासली पागोवंक तरातरांचीं जाळां आसात धाकटी मासली व्हडल्या जाळ्यांनी सांपडना बारीक बारीक बुराक आशिल्ल्या जाळांनी मात्र सांपडटा तशेंच व्हडली व्हडली मासली घटमूट आशिल्ल्या दाट दाट आशिल्ल्या ह्या व्हड व्हड दोरे आशिल्ल्या जाळांत मास सांपडटात न्ही अस्कत जाळांनी देखून आज देवाच्या उतरां मुखांतरी आमी आज जाणां जायची ल्हान भुरग्यांक आमी दूद दिता
पूण वडांक आमी निबोर खाण दिता. देखून आज आमी आमच्या भावार्थांत वाडटाना वय देवाच्या उतरा मुखांतर मुळावी शिकोवन म्हणून बेजीक शिकोवन म्हणून आमच्या आत्मीक भावार्थी जिविताक बुन्याद घालची शिकोवन म्हणून जावं पुरो स्पश्ट तरान समजूच्या रितीन हर एकल्याक वय कळच्या रितीन तें देवाचें उतर आमी दिवंक आसा. पण भावार्थांत आमी वाडटाना निबोर खाण म्हणल्या भशेन आनी चड आनी चड सर्गीच्या राजाचे सर गोटो सता मिस्तर मात्र न्ही आपोवणे धर्मदूत जावंक, आपोवणे शिस्त जावंक, आपोवणे शिक्षक जावंक, आपोवणे आपोस्ताल जावंक, आपोवणे वय सोम्याचे सेवक जावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां दिता. देखून देवाच्या उतरांची ती जाणवाय आमी आपणाय जाय ते वाचून आयकून नियाळकन मात्र न्ही पवित्र आत्म्या मुखांतर कितें आमकां कळीत जायना ते गोटो सता मिस्तर आमी जाणा जावं खुशीवरीस शिसांकी साबार पोटी सोम्याची शिकोवन तांकां अर्थ जावंक ना. बरें विंगड जाग्यार जेजूक मेळिल्ल्या वेळार ते ताका विचारतले हाजो अर्थ कितें समजूच्या रितीन जेजू तांकां शिकयतलो. तूं आज आमकां बरें विंगड जाग्यार वचून मागोवन आसतना कळी जायनातली ती सता कळी जायनातले ते गोट मिस्तर जेजू आमकां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा द्वारे कळीत करता. देखून ह्या घडये तांचो देवाचें उतर तांचो आसा जीव आनी जिवीत म्हणल्यार जाणा जावन तातूंत आसा सत आनी नीत म्हणल्यार जाणा जावन तातूंत आमकां लाभता दैवीक सकत त्या सक्तेचेर आमी जिवंक आसा म्हणल्यार जाणा जावन परत आमच्या उडासाक हाडया आनी चड आनी चड आमी तें उतार वाचूंक नियाळ करूंक आनी तें मानून घेवंक त्या उतरा प्रमाणे जिवंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया आनी गावया. उतरांतासा सदानी उतार जावन आसा दैवी सत उतार करता जिवीत तुजी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे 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 उतार हाडटा शांत समाधान उतरांतासा नवे जीवन उतार हाडटा ससना ससना उतार उरता सर्वै काळा उतार देवाचे उतार बापाचे उतार
बापाचे उतर सर्गीचे उतर सस्ताचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्ताचे उतर देवाचे उतर बापाचे उतर सर्गीचे उतर सस्ताचे उत्क्रांतासा ज्ञानाने जाणवाय उत्क्रांतासा खरी सोसनी काय उतार दावडायचा तुझी आणसाय उतार हाडता सर्वान खुशालाय पुत्रांतासा ज्ञानाने जन्माय पुत्रांतासा करी सोसनी काय उता लावणायचा तुझी अडसाय उतार हडता सर्वा कुशलाय उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार सस्ताचे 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 अर्द घंटो आमच्या गरजां खातीर बऱ्या भलायके खातीर देवाच्या आशिर्वादां खातीर पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर मात न्ही देवा कळीत आसा आमकां कितें गरज आसा म्हणून आनी की ताका वळखूंक ताका लागीं सरूंक ताका जाणां जावंक मात न्ही ताज्या आस्त्र्या सावळे काल आसून रावूंक जियोंक कितें सगळें गरज आसा त्या सरस्प्रा बापाक कळीत आसा पण आमी जेवच्या नांवान मागतना खंडीत जावन तें तुका आनी म्हाका आमकां तो दितलो त्याच भावार्थान आमी आतां मागोंक वेता हर एक गरज मागिल्ल्या नंतर आमचो भावार्थ बरोसो पत्ती आनी विश्वास जेजूचेर दवरया आनी गावया सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना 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 सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. ह्या घडी हांगासर कोण आसात 80 वर्सां वयलीं 80 years above 80 वर्सां वयलीं कोण हांगा आसात दयेकन उबे रावात. त्या तुमच्या घरांत कोण आसात प्रायवंतां आसात उतर प्रायर आसात तुमच्या आवय बापय ह्या तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार तांचे खातीर तुमी प्रत्येक तरान उबे रावयेत आनी दोळे धांपून हात जोडून तांचे खातीर मागा. उतर प्रायान ती आसात वय अस्कत काय तांकां आसा कुडीची जावं परत तांकां सारकें वय उलोवंक जायना ह्या तांकां सारकें कितें कळना ह्या तांचो उगडास गेला ह्या तांचे हात कामतात तांकां आनी एकल्याची गरज आसा. तशीं कोणी आसा तुमच्या कुटुंबांत जाणटी ह्या प्रायवंतां म्हातारी ह्या भाव या भयण कोणी ती जावं दी तुमच्या कुटुंबांत या तुमच्या सैऱ्यां पैकी तांचे खातीर मागोवंक कुशीवरा. ह्या घडये दोळे धांपून हात जोडून वय बापा तुवें तांकां लांबावक दिलाय पण आज तूं तांकां दी तांच्या कुडीक भलायकी तांच्या मतीक शांती समाधान
तांच्या काळजान संतोष उल्हास तांच्या भावार्थान आनी तेरासान आनी तुज्या पुता जेजू उलो मारूंक तूं नाका वय कृपा दी बापा ह्या घडये तूं जाणाय बापा तांकां केदाळ तूं ह्या संवसारांतल्यान तूं आपयता म्हणल्यार तुका कळीत आसा वय निमाणे वर्सां गी निमाणे म्हयने गी निमाणे हप्ते गी निमाणे दीस गी तुका कळीत आसा बापा तूं कोणी उबे रावल्यान तुजी ती भुरगीं कोणा खातीर ती उबे रावल्यान तुका कळीत आसा त्या सर प्रायवंतांचेर वय आमच्या वय आवय सारक्या बापाय सारक्या त्या आमच्या वय उतार प्रेयर आसलेल्या सर भाव भयणीचे तुजो आशिर्वाद मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवांनी ह्या घडये कितें तांकां गज आसा तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत तांचे वय वय तांच्या कुडीन ते रगत तांकां त्राण देवून दी भोळ देवून दी तांच्या मतीक शांती समाधान लाभून दी तांच्या काळजान संतोष भरोवन येवं दी तांचो भावार्थ भरोसा पातीन विश्वास तुजे थंय तुज्या पुता जेजू थंय घट जावन दी थीर जावन दी म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता आनी गायता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना कोणाची प्रायस 70 आणि 80 वर्सां मध्ये कोणी हांगा आसा जाल्यार उबे रावात 70 and 80 बिटवीन कोण आसात 70 वयली आनी 80 सकयल ह्या तुमच्या घरांत कोणी आसात तांची कितेंय वय पिडा आसा जाल्यार अस्कत काय आसा जाल्यार ह्या मागण्यान ती आनी की तीर नान जाल्यार ह्या तांचो भावार्थ दंडळला तर कोण ती आसा 70 आणि 80 वर्सां मदली तुमच्या कुटुंबांत ह्या कोण ती आसात हांगासर वय आनी की चड आनी चड तांणी जेजूक वळखा जाय म्हणून आनी की चड आनी चड तांणी मागण्यान तांचो वेळ करचे जे म्हणून ह्या संवसारांतल्यान पयस सरून आतां तांकां वय ह्या संवसाराची खंयचीच ओडण्यो आशा ह्या ताळण्यो तांकां दोशीनाशें चड आनी चड देवाचो मोग करूंक चड आनी चड जेजूक वळखूंक चड आनी चड देवाचें उतर आयकून तांचो भावार्थ बरोवचो पातीन घट करून घेवंक वय ह्या भाव भयण्या खातीर आमी प्रत्येक तरान आतां मागोवंक वेता वय बापा हीं भुरगीं उबे रावल्यान कोण आपासत म्हणल्यार तुका कळीत आसा वय 70 आणि 80 वर्सां मदें ती जावन आसा लांब वय तांची जिणी लांब आवक तुवें तांकां दिलाय पण ह्या लांब अवधेंत ती आनी तुका वळखोंक नंतर तुज्या पुताक वळखों नंतर वय तुजो आदार आशिल्लो कृपा मागोंक ती तुका उलो मारूंक सका नंतर ह्या घडये बापा हीं भुरगीं कोणा खातीर उबे रावल्यान तांची दया दाखय तांकां तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू मुखार दी बापा तुका उलो मारूंक तुज्या पुता जेजूक उलो मारूंक मात न्ही तुजो आदार तुज्या पुता मारिपा जोडूंक कोणा खातीर हीं भयणी उबे रावल्यात तांकां सर्वांक ह्या घडये तांच्या मती उजवाड दी म्हणून वय स्वताची गिन्यान समजून जाणवाय दी म्हणून सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्त तांकां कळीत कर म्हणून ह्या संवसाराक आशा नासतना लाभदा नासतना चिटका नासतना ह्या फुडां उरली तांची कितलीं वर्सां आसात तुका कळीत आसात बापा त्या सर वर्सांनी तुका लागीं सरूंक तुका नावाडूंक तुका वाखानूक मात्र न्ही तुका महिमा दिवचे तसली जिणी जियोंक त्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता आमेन सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उडयना बसत हांगा कोण आसात 60 आणि 70 वर्सां भितरलीं दयेकन उबे रावात वय ह्या घडये तुमच्या थंय कितें उणें पोवन आसा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा आनी कोणी तुमच्या घरांत आसात जाल्यार ती हांगा येवंक कुशी वरिना जाल्यार कोण 60 आणि 70 वर्सां मदें आसलीं हेरांनी तांकां भटकयलां हेरांनी तांकां येनाशें केलां हेरांनी तांच्या कानांत कितें फुंकलां देखून आज ती ह्या संवसाराक चिटकून रावल्यात तसलें कोणी आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत कित्याक तुमी खुशी व्हरतात तांणी हांगा येत जाय उतार आयकता जाय तांणी हेरांचें आयकना नासतना ह्या संवसाराक चिटका नासतना ह्या संवसाराची कितेंच गिरेस्तकाय व्हडविकाय आशा नासतना वय आनी चड आनी चड ह्या तांच्या उरल्या जिवितांत सोम्याक तांणी लागीं सरा जाय म्हूण कोण खुशी व्हरतात हांगा आसतलीं आनी कोणा खातीर तुमी उबे रावतात ह्या घडये तांच्या खातीर आमी मागोवंक वेता वय बापा 60 वर्सां तुवें दिलें ती 60 वर्सां तांणी कशें जियेल्यान म्हणल्यार तुका कळीत आसा ह्या संवसाराक आशेवन गी चिटकोवन गी संवसाराची खुशी आनी कितें संवसाराची दादोसकाय इश्टागात आपणावन गी पूण आतां तांची प्राय 60 आणि 70 वर्सां म्हणटना वय बापा वय ह्या संवसारांत ती शाश्वत न्ही म्हणल्यार तांच्या मतीन तूं घाल तुका वळखाचें तांणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता स्वामी सडवंदार म्हणून तांणी स्विकार करीचे वय बापा चड आनी चड वेळ तांणी मागण्यांत करचें तुजें उतार आयकून तुका वय लागीं सराचें मात्र न्ही तुजें उतरा प्रमाण तांची जिणी तांणी समाज सारकी करून घेवचें देखून कोणा खातीर भावयनी उबे रावल्यांत आनी कोण हांगा आसात त्या प्रायाचे उबे रावल्यांत तांचे तुजी दया दाखय तुजी काकलूत दाखय बापा ताणें तांच्या वय 60 आणि 70 वर्सां मदल्या त्या जिवितांत कितें तें पातकां आदारल्यान ती चक्कट तांकां भोगशी काकलूतून दाखय बापा कृपा तुजी लाभय बापा आनी तांकां वेगींच
तुझे उजवाडान तू तांकां दवरो तांचे तसलो सर ताचो खाळो खंत बेजरा इराराय मात्र न्ही पथकांच्यो ओडण्यो समयो ताळण्यो आनी कितें ह्या संवसाराची आशा कितें आसा आनी कितें ती धन रावल्या त्या संवसाराचे वय की तुका कळीत आसा बापा तें सगळें सांडून तुजो मोग करूंक तुका लागीं सरूंक ह्या भुरग्यांचे तशें कोणा खातीर तें उबें रावल्या तांच्या हर एकल्या खातीर वय बापा तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका आमी उलो मारता आनी गायता हांगा कोण आसा तर 40 आनी 60 वर्सां मदली उबे रावात तुमच्या गरजां खातीर तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर शांती समाधाना खातीर आनी की देवाची वळख सडीत मापान देवाच्या उतरा मुखान तुमकां जावच्या खातीर तो दैवीक उजवाड तुमच्या थंय येवन सर ताचो खाळोक तुमच्या थंय आसलो न्हू पळय जावच्या खातीर कोण भियेल्यान तांकां धैर्य मेळच्या खातीर कोण अस्कत आसा तर ती आनी की तांच्या कुडीच्या बलकेन मात्रण आसतना आत्मीक बलकेन तांणी घटाय आपणावच्या खातीर ह्या वेळार आमी प्रत्येक तरान तुमच्या कसगी राजा खातीर मागोवंक वेता मात्रणी आनी कोणाकी वय घरा आशिल्ल्यांक ह्या प्रायांत 40 आनी 60 वर्सां मदले कोण वय देवाक वळखनासतना जेजूक सतमान्य नासतना ह्या संवसाराक चिटकोन आसा त्या संवसाराच्या इश्टागतीन जीवन आसा तुमच्या कुटुंबांत या तुमच्या परिसरांत या तुमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदले वय तांच्या खातीर तुमी उबे रावन प्रत्येक तरान मागा कित्याक तरणाटपणार देवाक वळखलीं जाल्यार तरणाटपणार तांकां जेजूची खरी वळख जाली जाल्यार कशें सिमांव पेद्रूक जेजून आपयलें आंद्रेक आपयलें ह्या जाकोबाक आपयलें आनी जुवांक आपयलें ताचो फाटलाव करन मनशांक पागोवंक वय जेजू हांगासर उबे रावल्या तुमचे पैकी जायत्यांक मात्रेन कोणा खातीर तुमी उबे रावल्यात तांच्या मदले जायत्यांक तेंच मनशांक पागच्या खातीर देवाचे उतार जाणा जावन जेजूच्या एकवटांत रावंक जेजू खरेंच वळखूंक जेजू कसो सोमी म्हण जाणा जावन ताच्या खातीर ताच्या राजा खातीर वय तांच्या जिणेचें समर्पण करूंक मात्र न्ही एखादा मनेरपण मेळना तर निमाण श्वास पर्यंत त्या मनेरपणांत आसून जिवंक देव तुमकां कृपा दिवं दी म्हणून जेजूच्या नांवान आमी मागता आमेन. Somi mozo gori Kais maka unena Somi mozo gori Kais maka unena कोणाची प्राय 40 वर्सां निवणी आनी पूर्ण शिकाप जावन कोण कामार आसात वय जावं ती गांवांत या परगांवांत या विदेशांत ती सगळीं उबे रावात ह्या घडये खंयसर तुमी आसल्यार तुमच्या वावरांत सोम्या असो सांगात तुमकां मेळच्या खातीर जावं गांवांत जावं परगांवांत जावं विदेशांत खंयसर तुमी आसात केवळ तुमच्या वावरांत मात न्ही तुमच्या भावार्थान भरोशान पातीन विश्वासपणांत वय सोम्या असो सांगात तुमी आपणा जय म्हणून सोम्याच्या देवाच्या उतरा मुखांतर तुमकां स्वता मिस्तर गोटकळी जावन त्या उजवाडान तुमी चला जय म्हणून कितें देवाक मानवता तेच जिणी तुमी जिये जय म्हणून आनी कितें तुमकां गज आसा कुडीची मोतीची घालचा आत्म्याची बरी भलायकी मात्र न्ही आसतना बऱ्या मनशांचो सांगात आनी तुमच्या त्या वावरांत तुमकां ते रसान मात्र न्ही तुमी केल्ल्या वावराचो प्रतिफळ तुमकां लाभच्या खातीर कित्याक जो मनीस सरस्प्राब येता ताच्या वाटेन चलता तो भागी म्हणटा देवाचे उतार तुमच्या हाताच्या वावराचो फळ तुमकां मेळा जंय म्हणून देवाचे उतार सांगता मात्र तुमच्या घरांत तुमची पतीन फळादीक दाखयले सारके तेणे आसा जंय तुमच्या मेजा बांदून तुमची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या बरी पांचवी जावन जिवाळ जावन वय संतोषान मोगा माईपासान सोम्याच्या बापा पुता पवित्रात्म्याच्या म्हणजे एकवटान तांणी जियेचे म्हणून सगळीं तुमची कुटुंबां सोम्यासो एकवटे जायचे म्हणून या घडये बापाक आमी उलो मारता वय बापा ह्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या वावराचे तुजो आशिर्वाद घाल तांच्या पैनाचे तुजो आशिर्वाद घाल तांणी करूंक येच्या हर एका कामाचे तुजो आशिर्वाद घाल कितें जबाबदारी तांकां दिल्यात वय सोम्याचो सर जबाबदाऱ्यो तांणी वय सोम्या नीती प्रकार विश्वासपणी त्यो सांबाळूंक तुजो आदर न्यासो कृपा तूं तांकां दी खंय आसल्यार तुका सांगात घेवन तांचें काम करूंक तूं तांकां बळ दी बापा मादने उजवाडान चला शंकर सर खाळोकाच्या सक्तीक तांणी पयस करी शंकर खंयचोच वय दुस्मान तांकां लागीं येनाशें जावं खंयचोच वैरी तांकां पथकाक वडिना जावं ह्या घडये हांगा उबे रावल्या ह्या सर तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल सदांच तांकां तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान राख आनी सांबाळ म्हणून तांच्या तरणाटपणाच्या दिसांनी वय तांचे तें असले वडण्यो आशा आनी कितें आसा संवसाराक संबंध जालें तें सकट तांचे तावन पयस कर एकच ती आशा खतखती आशा पावलाक आसले तीच आशा तुज्या एकवटान रावंक तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता आमेन. Somi mozo gori Kais maka unena Somi mozo gori Kais
कांयच म्हाका उणें कोण शिकचीं भुरगीं आसात हांगासर उबी रावात आनी तुमच्या कुटुंबांत कोण शिकचीं भुरगीं आसा जाल्यार तांचे खातीर तुमी आवय बापायनी भाव भयणीन उबे रावयेत कित्याक शिकचीं भुरगीं बापा तूं जाणाय ह्या संवसारी जानवा वरवीं मात संवसारी इश्टगाती वरवीं आज जायतीं भुरगीं काळो काक पडल्यांत वय उजवाडांतून पयस गेल्यांत सतांतून पयस गेल्यांत मोगातावन पयस गेल्यांत भावार्थांतून पयस गेल्यांत तुका वळखा नासतना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखा नासतना आ संवसाराक पळोवन अन्य जातीच्या अन्य वय धर्माच्या तांच्या इश्टा इश्टिने सांगता वय तांणी बरसून आज वायट आदारून आसात बापा तुका कळीत आसा ही भुरगीं उबी रावल्यांत मात कोणा खातीर हे भाव भयणी उबे रावल्यांत तुका कळीत आसा त्या सर भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी आज घालता कित्याक ल्हाना भुरग्यां म्हजे सचेंक सोडा तांच्या जावं सर्गींचें राज म्हळें ल्हान प्रायरच बापा तूं तांकां वळख कर दी बापा वय समयला कशें तुज्या सेवे खातीर समर्पीत केल्लो तशें ह्या सर भुरग्यांक वय ह्या संवसारी जन्मांतून तूं पयस धरून तुजी ती सर्गींची जानवाय तूं तांकां दिवन वय तुज्या आदेशा काल तुज्या उतरां काल वय तुज्या योजना काल तांणी जिवंक तूं तांकां वाट दाखय बापा कित्याक हर एकल्या खातीर तांच्या हिता खातीर तुवें योजन तयार केलां ती योजन कितें म्हणलें तूं ह्या भुरग्यांक ल्हान प्रायर्थ तांकां कळीत कर कशें जेरेमियाक ल्हान प्रायर्थ तुवें विसरून काडलोय दाविदाक ल्हान प्रायर्थ तुवें विसरून काडलोय त्या जुजेक ल्हान प्रायर्थ तुवें विसरून काडलोय मात न्ही तुजी खरी वळख दिवन तुज्या एकवटान तांकां दवरलें तशेंच उबे रावल्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या एकवटान दवर कोणा खातीर ती सर भाव भयणी उबे रावल्यां त्या सर भुरग्यांक काळो कोतान तूं पयस धर आनी उजवाडान तांणी सला शंकर मोगा माय पासान तांणी जिये शंकर तुका वळखून तुजे उपादेश पाळून तुज्या उतरां प्रमाणे जिवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडी शंकर तांच्या शिकपान तांकां जानवाय दी कितें बरें आसा तें मात्र मानून घेवंक कितें वायट आसा तें संपूर्ण तरान साणूक आनी पयस करूंक उबे रावल्यांत आनी कोणा खातीर उबे रावल्यांत त्या सर भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बाप्पा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता आमेन सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना नेणट्या भुरग्यां खातीर आतां आमी मागूंक वेता कोण जल्मोन वय कोण कुसव्यांत आसात त्या भुरग्यां खातीर कोण जल्मोन 5 वर्सांच्या उण्या प्रायर आसात त्या भुरग्यां खातीर तुमी प्रत्येक तरां मागोवंक वेता तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसा जाल्यार तांचे खातीर उबे रावात ती ल्हान भुरगीं आसतनाच कशें जुवां बाबतीस आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच पवित्रात्म्यान भरलो म्हणटा देवाचें उतर ते कोणाच्या कुसव्यांत आसतनाच ह्या भुरग्यांक वय ती त्या लावनी ती मागणी जावं दी म्हणून आमी मागया जाल्यार ती जावं पुरो जल्माल्यांत ल्हान प्रायरच तांच्या आवय बापायनी कशें वय हान्नान समुएलाक तेंपलांत भेटयलो ह्या जुवां बाबतीसा कशें जकारीन आनी एलिझाबेथीन तेंपलांत भेटयलो कशें बाळक जेजूक मरियन आनी जुझेन तेंपलांत भेटयलो वय मात्र न्ही कशें मनोवान सॅमसनाक वय संपूर्ण तरान देवाच्या सेवेक भेटयलो त्याच रितीन कोणा खातीर तुमी उबे रावल्या त्या सर भुरग्यांक आमी आज सरस्वराच्या सेवे खातीर भेटयता वय आज तावन ती सरस्वराची सेवा करूंक देवच तांकां वाट दाखोवन दी म्हणून मागता वय बापा ह्या ल्हाना भुरग्यांक पासत आमी मागता आसतना ह्या ल्हाना भुरग्यांक तुजो आशिर्वाद आमी मागता तुज्या सारक्याचें सरपाचें जावन तांणी जिये शंकर वय भुरगीं सरस्वराचें देणें कुशीचें पोळ तुजें धान म्हूण तुवें त्या आवय बापायक त्या भुरग्यांचें देणें दिलां त्या आवय बापायन तुका वळखा जाय आनी त्या भुरग्यांक तुजी खरी वळख दी जाय त्या भुरग्यांनी तुका वळखून वय तुज्या वाटांनी चला जाय कशें तुजो पूत जेजू क्रिस्त वय त्या तेंपलांत आसतनाच तो प्रायेन वाडलो आनी जानवायेन वाडलो न्ही जानवाय ह्या संवसाराची ती जानवाय सर्गींची तुका वळखूंक वय तुका लागीं सरूंक तुजी कुशी जाणां जावंक ती जानवाय ह्या ल्हाना भुरग्यांक ल्हान आसतनाच तूं दिवन वय ल्हान आसतनाच तांचे थंय वय ती आशा तुका वळखुची आशा तुजी सेवा करची आशा वय तुका महिमा दिवची ती आशा तांकां दिल्या त्या देण्या मुखांतर जावं पर धैर्यान मुखार येवन वय गायन करूंक गी ह्या तुजें उतार उसारूंक गी ह्या हेरां सांगता मेळोन हेरांक वय हेरांक सांगाता घेवन हेरां तुजी स्तुती करतना तांच्या सांगाता ह्या भुरग्यांनी आसून नासून तुजी स्तुती करूंक गी कितें तूं कशें व्हरता ह्या भुरग्यांनी जाय जाय म्हणून बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या सर नेणट्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी कोणा भुरग्यांचें देणें ना तांची काकलूत कर बापा आनी तुजी खुशी वयतर वय साराक आनी आब्रामाक तांचे उतार प्रायत वय तुवें भुरग्याचें देणें दिलें हांगा तुजीं भुरगीं तुका वळखून आसा सत मानून आसात तुजी सेवा करना आसात वय तुजें उतार सत म्हूण मानून घेवन आसात कोणाक त्या भुरग्यांचें देणें येदोळ पर्यंत मेळोंक ना आज बापा तांचे कुसबे तूं उक्ते कर आनी तुज्या पवित्र सक्तेन तुज्या उदार वय काकुलतेन त्या आवय बापायक भुरग्यांचें देणें तूं फावो कर तुवें फावो केल्या त्या भुरग्यांक तांणी तुका मानवाच्या रितीन तांणी व्हड करूंक तांकां जाय अशें करपा आनी आदार आशिर्वाद दी म्हणून बापा तुज्या पत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी मागता आमेन सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना
सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. बसत हांगासरल्या कोणा तें भें आसा, भिरांत आसा, कंत आसा, बेजाराय आसा, कितें घडटा म्हणलें, कितें जाता म्हणलें, कितें खावचें आसा तर उबे रावात. खंयच्याय तराचें भें, पिडेचें भेंगी, मोरणाचें भेंगी, दुस्मनाचें भेंगी, वैरीचें भेंगी, ह्या फाल्यां कितें जायत म्हणलें भेंगी, ह्या शिकच्या भुरग्यांक फेल जाता म्हणलें भेंगी, कोणाक कसलें भें आसा, भिरांत आसा, खावचें आसा, आकांत आसा जाल्यार ह्या घडये उबे रावात. ह्या खंयची तुमकां मानसीक पिडा आसा जाल्यार सारकी न्हीद पडना म्हण तुमकां वय जावं पुरो कितें तुमकां परत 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 चिंतून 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 तुमी आसात, जायतो काळतान तुमी मागून आसात, कित्याक त्या मागण्याक फळ ना तुमकां बघता जाल्यार उबे रावात. ह्या घडये आमची कित्याक म्हळ्यार तुमची कंत हुस्को म्हजेर सोड, हांव तुमची जतन घेता म्हण जेजून सांगलां. देखून ह्या घडये कोणाक खंयची बेजाराय आसा, खंत आसा, इराराय आसा, ह्या भें आसा, भिरांत आसा, कावजेनी आसा, कितें तुमकां उणेपण आसा म्हण तुमकां बघता तुमचें तें वय हेरांक पळयतना वय म्हाका उलोवंक धैर्य ना, म्हाका सकाळ म्हाका उबें रावंक धैर्य ना, म्हाका मुखार येवन वाचूंक म्हाका धैर्य ना, उबें रावन म्हाका मागणी करूंक धैर्य ना, अशें कोणाक भक्ता जाल्यार दयाकान ह्या घडये उबे रावात. कित्याक कंडे जावन देवाक साद म्हणलें कितेंच ना. त्या मैजेक उलोवंक तो सावकास ताका गाग येतली, पूण ताकाच देवान विंचलो, ताकाच देवान विंचलो सर इज्रायल पर्जक इजिप्तांत सोडून हाडूंक. देखून आज कितेंय तुमचें उणेपण आसा वय तुमकां उलोवंक सारकें जायना म्हणून ह्या सारकें तुमच्या तोंडांतल्यान उतरां येना जाल्यार ह्या तुमकां हेरा मुखार उबें रावंक जावं पयली लज घे, अवमर्याद घे, ह्या कितें म्हणटात भेंगी, भिरांत घे, कावजेनी घे, कितें इल्लें धडधड घे, कोणाक तें उणेपण आसा म्हण बघता ह्या घडये. सोम्या खातीर तुका वावर करूंक जाय, सेवा करूंक जाय, पूण कितें घे तुका फाटीं दवरता तें कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा, तें सोम्याक कळीत आसा. तें आज खाडीचें जाल्यार उबें राव सोम्या मुखार आनी सोम्याक उलो मार, सोम्या वय हें भें भिरांत कावजेनी आख्खांत ही कंत बेजार म्हजे तन पयस कर, वय ही लज अवमर्याद म्हजे तन पयस कर, आनी ह्या फुडां तुजे खातीर धैर्यान उबें रावंक, तुजे खातीर वावर करूंक, तुजी सेवा करूंक म्हाका कृपानी आदार आशिर्वाद दी म्हणून ह्या घडये आमी मागोवंक वता. वय बापा वय तुवें रस्ताना हर एकल्या तुवें सरक्याचें सरपाचें जावं रसलें कोणाकच कांयच उणें तुवें करूंक ना. जर तर ह्या भुरग्यांक ते कितें तांचें तें उणेपण आसा जाल्यार तकलेच्या माथ्यान पांयांच्या तळा पर्यंत तांच्या कुडींत, तांच्या मतीन, तांच्या काळजांत, तांच्या उतरांत, तांच्या चिंतनांत, तांच्या भोगनांत, तांच्या ह्या सगळ्या जिणेंत कितें उणेपण ती बघता तें सक्कडी ह्या घडये हुमटून काड बापा. आनी संपूर्ण तरान आज तांकां धैर्य दे, बळ दे, भलायकी दे, शांती समाधान दे. मात्र तुज्या उतरांची जाणवाय घेण्यात समजोन दी. तुज्या खातीर उबें रावंक वय कोणाय मुखार उबें रावन तुका साक्ष दिवंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक बळ भलायकी दिवन आशिर्वादांनी भर म्हणून बापा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज मी मागता. आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. ह्या दिसांनी कोणाक पयन करूंक आसा, ह्या आयच्या दिसा कोणाक पयन करूंक आसा, दयाकान उबे रावात. कित्याक देवान बसयला तो आपल्या दुताक धाडटलो वाटेर तुमकां राखच्या खातीर. तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तुमकां खंयच सर तुमी वचूंक आसा, पावूंक आसा त्या जाग्यार सुरक्षीत तरान तुमकां वन पावोवच्या खातीर. आज हांगातान घरा वेताना वय तुमी पयन करून वेतात, उबे रावा, देवाचो सांगात मागा, देवदूतांचो सांगात मागा. मात न्ही, आज मात न्ही, आज तुमी उबे रावल्यात निमानो श्वास पर्यंत वो देवदूतांचो सांगात तुमकां आसूं दी. मात न्ही, देवान न मेरलेले देवदूत तुमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तुमची जतन करून दी. कोण ड्रायव्ह करून येतात वय तांकां सुरक्षीत तरान, कित्याक कोण चलयता वाहन तांच्या हातांत आसात, कोण तांच्या वाहनांत बसून आसात तांचे जीव. देखून हर एकल्याक देवाचो आदर आशिर्वाद ह्या घडी गरज आसा. वय बापा ह्या सह तुज्या भुरग्यांचे आशिर्वाद घाल, तांच्या हातांक भोळ दी, तांच्या पांयांक वय तूं सांबाळ, तांच्या मेटान तूं राखून सांबाळवर. पयन करतना तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तुवें विंचून काडलेले ते देवदूत रक्षक दूत तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन तांकां तशेंच तांच्या सांगाता वावर करतल्यांक, तांच्या सांगाता पयन करतल्यांक, तांणी वापाच्या त्या वाहनांक संपूर्ण भद्रते रक्षण तूं दी बापा. खंयसर तांकां वचूंक आसा वन पावय, आनी तें पावल्या नंतर उपकारी मनान तुजी वय स्तुती करूंक तूं तांकां फावो कर. खंयसरी पयन केल्यार, खंयच्या गांवांत पयन केल्यार आमी तुजे कायदे पाळिल्ल्या वरी, उतार पाळिल्ल्या वरी तुवें आमकां वय थंयसर लांबावक तुमकां मेळटलें, समृद्धी तुमी जोडटल्या तुजे उतार सांगता. त्याच प्रमाणे ह्या तुज्या भुरग्यांक वय खंयसर ते आसल्यार तुज्या हजारपणान ती आसूंक, आनी तांच्या सांगाता तूं आसा म्हणलें तांकां खच्चीत जावन वय सोम्या तुज्या एकवटांत रावन हर एक काम तुका समर्पण तुज्या हातान घालन करूंक उबे रावन आसलेल्या कोणा खातीर मागोन आसा सर्वां खातीर तुजो आदर आशिर्वाद आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका
म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. बसात कोणाक ह्या घडये तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळापर्यंत कुडीची खंयची पिडा आसा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा. सबार काळतावन तुमी मात्रेन घेवनूच आसात, वय वकात घेवनूच आसात जाल्यार गूण जायना. कोणाक कसली पिडा आसा कुडीच्या बायल्या विसव्यांची या कुडी भितर खंयची तकलेच्या माथ्यातान पांयाच्या तळापर्यंत जावं पुरो मेंदाची, तकलेची, दोळ्यांची, या कानाची, या नाकाची, या ताळ्याची, या भुजांची, या हाडांची, सनांची, या कातीची, या तुमच्या काळजाची, या पोपसाची, किडनीची, या पंक्रेशाची, या पित्तकोशाची खंयची ती कसली पिडा तुमकां आसा. एलर्जी आसा गे, डायबिटीस आसा गे, BP आसा गे, या अजीर्ण आसा गे, आनी कितें एसिडिटी आसा गे, खंयची पिडा आसा कोणाक आसा तुमकां कळीत आसा. सबार खाळतन गूण जायनातली पिडा ह्या घडये जेजूच्या नांवान आमी ती बांदून जेच्या पांयां तळा दवरूंक येता. वयसो वयस रायसो राय धनी असो धनी खरो देव नीज देव एकच देव. तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिल्लो जीव दातार ताच्या सारक्याचें सुरपाचें जावन तुका आनी म्हाका आमकां रसलां देखून ताजें थंय कांयच उणें पडना, ताजें थंय पिडा म्हणली ना. ताज्या अमूल्य रक्तान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां धुवन काडला, मात्रेन ताजें उतार दिवन ताणें तुका आपडला आनी गुण केला. वय आल्या फाल्या वरवीं न्ही ताजें उतार आमी सत मानलेल्या वरी स्विकार केल्ल्या वरी आज आमकां भलायकी मध्ये देवाचें उतार सांगता. ह्या घडये देवाच्या उतरांचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आमी उसारतना बाबा तुज्या उतरांच्या सक्तीन तुजें उतार धाड आनी ह्या सर तुज्या भुरग्यांत आसली सर ताची पिडा तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या थळापर्यंत कितें कसली पिडा ती आसा वय ह्या सगळे हुमटून खाड आनी तुज्या पांयां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा व्हरून घाल. केदींगच ती पिडा तांकां फाटी हें नासय भलायकेंत आसन तुका वळखून तुजी स्तुती सेवा करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी उलो मारता. आमेन. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. येदोळ पर्यंत दिल्ली स त्या सवां खातीर आतां आमी मागोंक वेता. कोण जायत तो काळ देवाचे उतर आयकल्या उपरांत हांगा तावन फाटीं गेल्या आनी परत जेवच्या पांयां येस जाय म्हणून आमी मागोंक वेता. हे आराधन हांगासर आमी चलोवन वरचे मागणे संवसाच्या पोंतांतावन पोंता पर्यंत केदाळा कोण पळोवन आसात त्या चर भावां भयणी खातीर आतां आमी मागोंक वेता. ह्या आमच्या दैवीक सेवे खातीर उदारपणान दान दिल्या दानी खातीर आतां आमी मागोंक वेता. कोणा खातीर तुमी मागोंक कुशी व्हरतात ह्या घडये तुमच्या खासगी राद्या खातीर मात्रणे आसतना ह्या सरी राद्या खातीर कोण मागोंक कुशी व्हरतात उबे रावात. जेजूच्या नांवान बापाक आमी उलो मारया. वय बापा वय सगळ्यांनी तुका वळखस, सगळ्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखजे. ताजे सशी फाटी हे जे सुकून गेल्या स शेळयांक वय फाटी हाड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयां तळा मात्रणे. वय कोण ह्या घडये भावार्थांत अस्कत जाल्यार तांकां तुज्या उतर मारपाक भावार्थांत घट कर बापा, घट कर तेर कर. आनी कोण तांच्या खासगी राद्या खातीर ह्या घडये हांगासर उबे रावल्यान तुका कळीत आसा बापा. वय तांच्या सर गरजां तूं तांकां पाव कित्याक कितें गरज आसा वय तुका कळीत आसा. तुका वळखल्या वरी सत मानलेल्या वरी तुजो मोग केल्ल्या वरी वय तुवें तें बसयलां विचारची गरज ना. सदां तुमी पयलें सर्गीचे रास आनी राजाची कुशी सर वस्तू तुमकां दितलो म्हणाय देखून तुजें रास सोदून आमी तुजे सशे आयला. तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सोमी सोडवणदार म्हणून स्विकार करून तुजे सशे आयला. तुजें हर एक उदां सत म्हणून मानून घेवन आमी तुजे सशे आयल्या. देखून ह्या वेळार बापा ही भुरगीं उबे रावल्यान कोण आपासत ती मागतात परगांवांत कोण आसात खंयच्या कश्टांत आसात वय तांकां विजा मुख जाल्या गी या तांचें खाम गेलां गी या तांची पिडा शिडा तांकां दोसता गे तांची खंत तांकां दोसता गे. उदारपणान दान दिलें जायती आमचे भाव भयणी परगांवांत आसात. ह्या घडये तांचे तुजो आशिर्वाद घाल बाबा, आशिर्वाद घाल. तांच्या कामांत भरते तांच्या सांबाळांत भरते तूं कर. तांची सर जबाबदारी पाळटा आसतना वय तांचो फुडार तांकां तूं जोडली बापा. तांच्या वय बायल्या भुरग्यांची ती जतन करूंक तांच्या भुरग्यांक बरें सांबाळूंक महात्मे वेळ मेळटना हांगासर धांवन येवंक. कोण सर ह्या घडये थंय आयकोन आसात परगांवांत विदेशांत ह्या घडये तांचेर तांच्या वावराचेर तांच्या गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळ्यांक बऱ्या भलायकेन तूं तांकां दवर आनी बेगीन तूं तांकां वेळ मेळटा आसतना तुज्या पांयां तळा येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून. आनी सर आमच्या गरजांत उबे रावलेल्या हर एकल्याच्या गरजांत तूं तांकां आमकां पाव म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुका उलो मारता आनी गायता. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. एक घडी हात जोडा, दोळे धांपा. तुमच्यो कितें गरजो आसात खासगी गरजो आसात ह्या कोणा खातीर तुमी मागोंक खुशी व्हरतात माऊनपणी मागा जेजू लागीं. जेजूच्या नांवान बापाक उलो मारा.
एका मनाची जावन हांगा आमी आसा, एका अभिप्रायाची जावन हांगासर आमी आसा, जेवच्या एकवटांत आमी हांगा आसा, भावार्थांत एक जावन आमी आसा, देवच्या सत मानून आमी हांगा आसा, उजवाडांत आमी हांगा आसा, बापा पुता पवित्र आत्म्या सांगाता घेवन हांगासर आमी आसा. तुमी मावनपणी जे मागणी आतां करूंक वेतात, कितें तुमी मागोवंक वेतात ते खंडीत तुमकां देव फाव करतलो आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमचेर, आनी कोणा खातीर तुमी मागतात तांचेर खंडीत जावन आशिर्वाद घालतलो म्हणलो आश्वासन वय दिवन तुमचेर तुमी केल्ल्या सर्व त्या मागण्याचे तुमच्या सर गरजांचे त्या समाचेर ह्या घडी देवाचो आशिर्वाद आमी मागता त्याच जेजूच्या नांवान आमेन. आमचे मागणे स्वीकार केल्या, आमकां आशिर्वाद दिल्ल्या, आमकां राखून सांबाळल्या देवा बापाक पुता पवित्र आत्म्याक सगळे आमी दिंबी घालया आनी आराधन करया, नमस्कार करया आनी गव्या 3 पावटी. नमस्कार महिमा सर्ववेदारा, नमस्कार महिमा सर्ववेदारा, नमस्कार महिमा सर्ववेदारा. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सर्पाद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असले हवरी एकल्याचेर, कोणाचो उगडा आसकान हांगासर आमी मागलें तांचेर, सेवा दितल्या सहज सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, हांगा येवन जेजू उतार आयकून भावार्थान जेजूक सोमी म्हूण स्वीकार केल्या सर क्रिस्ताचे म्हणल्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे देवा बापा गावया, जेजू सोम्या गावया, देवा बापा गावया, जेजू सोम्या गावया, पवित्रज्ञ हरसिया, प्रिय देवा वंदया, पवित्रज्ञ हरसिया, प्रिय देवा वंदया. हालेलुया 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 हालेलुया.